हॅलो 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 Good morning. We are to present bouquet as a token of love to Dr. Ramesh Todkar, Honorable Minister for Sports and Youth Affairs and Art and Culture. फेसिलिटी डेव्हलप करपाक जाय आनी ताचे वेळार ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही आमी फुडल्या येणारे जे ऑलिंपीक आसा त्या खातीर तयारी खातीर जे आसा न्ही आज भारत सरकारान सुद्दां आसा न्ही खेलो इंडिया ह्या कॉन्सेप्ट अंतर्गत देशभरांत जे आसा न्ही की अशें स्पोर्ट्स पर्सनाचें टॅलंट जे आसा ते विकसीत जावचें त्या खातीर भर दिल्लें आसा. सद्याक आज पेड्याक आमचें स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर जें आसा तें म्हणजे भारतभरांतले जे कांय प्लेयर आसा ते थंय नर्चर जाता ताजे आनी ती सेंटरां म्हाका दिसता की गोंयांक सावथाक किंवा आमगे अन्य भागांक एक दोन आसपाक जाय आनी त्या विचार करपाक जाय. म्हाका दिसता कुंकळे गांव आतां मडगांव आमी केन्ना तरी एक डेव्हलप करतले कारण थंय आमचे स्टेडियम आसा आनी बाकीचे इंडोर फेसिलिटी आमी अवेलेबल आसात आनी त्यामुळे एक सावथाक आनी एक सद्या ह्या भागांत जर आमी करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता कुंकळे आसलो आजूबाजू आसतलो त्या तितली मोठी जमीन आसत जर जायत न्ही तातूंत आमचे गंभीरतायेन विचार करपाक येता आनी ज्यामुळे की बाकीच्या म्हणजे कायमस्वरुपी तुमकां कोचीस मेळून येता एखादे फक्त आमी फॅसिलिटी अवेलेबल केली म्हण जावचें ना त्या वेळी आमकां कोचीस किंवा बाकीचे कोचिंग फॅसिलिटी अवेलेबल करची पडटली आनी ल्हान आसतनाच म्हणजे जशें आतां फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलाच्या माध्यमांतल्यान आमी नर्चर करपाक वयता सद्या जो प्रयत्न थोडोसो अपुरो पडटा हेजी जाणीव म्हाका आसा की त्यामुळे ताजेर आमी गंभीरतायेन लक्ष घातलेलें आसा. त्यामुळे फुटबॉल आसतलो की बाकीच्या अन्य गेमीच्या संदर्भांतलो आमकां खूब गंभीरतायेन विचार करून की आज खूब बरे खेळगडे फुडें येता की तांकां योग्य तरेची फॅसिलिटी किंवा बाकीचे सगळे गजाली दिवपाक आमकां जाय आनी त्याच प्रमाणे हांव विचार करता आसतना की गोंय सरकार जे अनेक आज फुटबॉल हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात पयशे खर्च करता आनी तशाच तरेची की अन्य फॅसिलिटी आमी डेव्हलप करुया आनी जो सपोर्ट कुंकळकारांक जो अपेक्षीत आसा म्हाजे कडच्यान तसो न्ही हांव विरी बाबा सांगता की जरी तो काँग्रेस पक्षांक जरी आसलो जाल्यार एक मनीस म्हणून आसा ताजे नेचर जो आसा खूब बरो आसा आनी त्याच प्रमाणांतल्यान एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर आनी बाकी सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे ताजे शेवटी जो पक्षांक जर आसलो जाल्यार पब्लीक ही आमची गोंयची आसा आनी त्या गोंयच्या पब्लिकी खातीर आमी
ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां दिवपाक जाय आनी त्याच विचार करपाक जाय. म्हणजे गोंय ल्हानशें आसा तें एक बरें नर्चर करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान आमचे सगळ्यांनीच प्रयत्न करपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ताजे विरोधी पक्ष नेते म्हणून ताजी भुमिका आसा न्ही योग्य आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांणी काम करचें आनी जेणे करून स्पोर्ट्स तातूंतले किंवा ट्रायबल वेलफेअर आसतले आर्ट एंड कल्चर आसतल्यो आपल्यान ज्यो म्हजे कडच्यान ज्यो कांय गजाली अपेक्षीत आसा त्यो तांणी सांगच्यो आनी त्या निश्चितपणे तांकां ताचो फायदो तांकां कुंकळकारांक दिवपाक जाय. ताका म्हणजे बरें कुंकळकारांक आमी दिवया त्या तशें ह्या वेळाचेर परत एकदां सगळ्यांचे आभार दोन शकता. हांवूय कुंकळकार सगळ्यांक खबर आसा जर ना खबर आसतलें तरी हांव काणकोण रावता आसलो नाल्यार मूळ म्हजें तलवडे म्हणजे त्या गांवा वयल्यानच म्हणजे तलवडकार म्हणजे खूब वेळाचेर येवप जाता बाकी सगळें करप जाता खूब जाणां कडेन लागींच्यान संबंद आसा म्हणून कुंकळे गांवांक म्हजो खूब लागींचो संबंद इतल्या खातीर एक म्हजो गांव आनी दुसरो CS कॉलेजी म्हजें एज्युकेशन जालें त्यामुळे कुंकळी आजूबाजूच्या परिसरांत खुबशे आमचे फ्रेंड आसात आनी ती आजूय आमची दोस्ती ही कायम आसा. म्हणजे 91-92 जरी हांवें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलें त्या वेळाचेर पूण आज सुद्दां ती दोस्ती आमी कायम टिकयल्ली आसा. म्हणजे कोंकणीक खूब बरो संबंद आसा आनी ताज्या पेक्षा आमचे युरी बाबाचे डॅडी बाब जोके आलेमांव हे आमचे खूब लागींचे दोस्त आशिल्ले. आज जरी ते आजारी जरी असले जाल्यार पक्षाक खंयचे आसूं दी पूण एक फ्रेंडशीप लागींपण आसपाक ताका मनीसपण जें आसा न्ही तें ताजे मदें भोव आशिल्लें आनी त्यामुळे एक 2-3 संबंद जोडले आसत जर जायत जाल्यार कुंकळे गांवाचे म्हजो लागींचो संबंद आनी त्यामुळे आज ह्या पिचचें उद्घाटन करता आसतना म्हणजे याद जाता ती बरोबर 12 ते 17 ह्या कालखंडाक हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी त्याच वेळाचेर आमकां लुसोफिनिया गेमी संदर्भांत मोठो इव्हेंट आमी गोंयांत आयोजन केलो त्या वेळाचेर आमकां प्रॅक्टीस ग्रावंड जाय आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर हो ग्रावंड जो आसा न्ही आमी प्रॅक्टीस ग्रावंड म्हणून असो डेवलप केल्लो त्या वेळाचेर आनी तो आजूय आमी तुमी सगळ्यांनी मेनटेन केल्लो आसा आनी तातूंत आज एक खरें म्हणटा ती की पिचीचे खातीर आमी जो डिमांड आशिल्लो तो आमी फुलफील केला. इतलेंच न्ही मी आजूबाजूच्या परिसरामध्ये ताच्या डॅडीन आसतले की इंडोर फॅसिलिटी आमकां कुंकळकारांक अवेलेबल केल्ले आसा आनी बाकीचे कांय गजाली डिमांड आतांच युरी बाबान सांगलेलो आसा. त्यामुळे म्हजे कडेन 2 गजालींतल्यान हांव करूं शकतलो. एक म्हणजे स्पोर्ट्साचें बजेट जरी लिमिटेड असलें जाल्यार ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटांतल्यान बजेट आसतना म्हाका लिमीट ना त्यामुळे ताचोय ज्या भागांक ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा त्या भागांक आमी ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो फॅसिलिटी अवेलेबल करपाक शकतले स्पोर्ट्स आसले किंवा आनी गजाली आसतल्यो. त्यामुळे म्हाका दिसता की आज आमी एक स्पोर्ट्सा कडेन एक गंभीरतायेन पळोवपाक जाय. केवळ आमी एक फुटबॉलूच न्ही बाकीच्यो अन्य फॅसिलिटी त्यो डेवलप करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सरकार गंभीरान विचार करता आनी तातूंत आज खरें अर्थान म्हणजे आमकां इंडोर फॅसिलिटीची चड गरज आसा. ताचे खातीर एक कारण अशें की जवळ जवळ गोंयांत सादारणचे 6 म्हयने किंवा 5 म्हयने पावस पडटा त्यामुळे आउटडोर एक्टिविटी ज्या तरेन जावपाक जाय तशें जायना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान इंडोर फॅसिलिटीची आमी चड भर दिवपाक जाय. खुशालकाय दिसता आयच्या दिसाक 2 उतरां तुमकां सांगपाक कित्याक याद जाता 2011 त्या वर्साचो ज्या वेळार त्या टायमार लोकांलो एक डिमांड आशिल्लो की एक पीच जावपाक जाय आशिल्ली म्हणून आनी त्या वेळार CPL म्हणटा ते पयलीं 2011 स्टार्ट जाल्लें 9 आनीक आमी प्रयत्न त्या वेळार बाब जोकी मालेमावन केल्लो की एक बरें जीम तशेंच बरो एक इंडोर स्टेडियम कसो जावपाक जाय म्हणून आनीक तुमकां जेन्ना आमी उतर दिलेलें त्या वेळार आभार मानता हो ग्रावंडाचोय आमी रिफर्बिशमेंट करून जवळ जवळ 1.5 करोडाचो स्टँड आनी जायतें रेनोवेशन केलें आनीक त्या वेळार लोकांक दिसतालें खास करून जावं अवी मंजू गौरीश दुसरे आमचे कुंकळचे क्रिकेटर की एक पीच जावपाक जाय म्हणून आमच्या ह्या भागांत फुटबॉल आसात पूण क्रिकेटरूय जायते आसा आनीक आज देव बरें करूं म्हणटा स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कित्याक जेन्ना हें सँक्शन जालेलें आज म्हाका दिसता क्रिकेट देशभर चलता आनीक आमी स्पोर्ट्साच्या फिल्डान आमच्या मतदारसंघान बारीकशें
एक फुटसाल कोर्ट, जो फुटसाल कोर्टूय म्हाका दिसता माटीकोड्याच्या गांवांत रेडी जालोलो आसा. हेजे मुखेलमंत्रीची डेटीक आमी रावता. त्याच पद्दतीन जे एक हॉल आशिल्ले माटीकोड्याच्या गांवांत तेजें रेनोवेशन, थिंगा बॅडमिंटन काम टेबल टेनीस काम बरें एक स्टेडियम ज्या वेळार जोकी मालेमावन बांदलेलें तेंय 2007-8 जेन्ना बांदलेलें तेजें रेनोवेशनाचें काम सुरवात आसा, तेजेंय कंप्लीट जातलें. आमचें डिमांड आसले की जे आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन आमच्या मतदारसंघात दुसरी एसटीची जी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटांतल्यान जे आंबावलीच्या गांवांत जे थोडेशे आमकां हेल्प जाय आमकां अश्युरन्स दिलेले आसा. त्याच पद्दतीन आज ह्याच वाठारांत जेन्ना हेल्थ सेंटराचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या डेटीक आमी रावता, त्याच्या सायडीक एक इंडोर स्टेडियम आमकां ऑलरेडी सँक्शन केलेलो आसा टू द बजेट टू GSIDC. हिंगा एक सोबीत सुंदर स्विमींग पूल तशेंच दुसरी सुविधा जावं स्पोर्ट्साच्या फिल्डान म्हाका दिसता हूंय ना हूंय आमच्या मतदारसंघात कुंकोळचो भाग उलयता आमी मुखार पावलेले आसा. नेक्स्ट टू द फुटसाल कोर्ट आमी थ्रू सुडा एक पिक्कल बॉल कोर्ट आणि एक व्हॉलीबॉल कोर्ट हेय प्रपोजल घातलेले आसा. इट इज इन प्रोसेस. त्याच पद्दतीन आमचे पंचायत एरियान जरी तो चयल्यार गेले ते पुसा आणि आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर लागीं हांव मागता जे पारोडाचो ग्राउंड आणि गिरदोलीचो ग्राउंड हे एक बजेट अश्युरन्स आशिल्लें आणि तेजे एस्टिमेट जालेले आहा. बाब लोटलेकर हिंगा आहा आणि आमी मुखेलमंत्रीक सांगलेले आहा की ह्या वर्साक प्रोविजनूय फायनान्शियल ह्या 2 ग्राउंडाक करचे. जोड म्हाका दिसता 4 कोटीचो पारोडाचो ग्राउंड आणि गिरदोली अबाउट 4-4.5 कोटीचे हेय म्हाका दिसता फाउंडेशन आमी आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर दितलो म्हण रावता. आनी म्हणिलो स्पोर्ट्स म्हणटाय ते रोगतान सगळ्यांची आहा. एक हेल्थ ह्या पद्दतीन आमचे इम्प्रूव करपाक जाय. खास करून हिंगा क्रिकेटर जायते आहा. जी सुविधा मुखार स्पोर्ट्साच्या फिल्डान खास करून ह्या ग्राउंडाचें म्हाका दिसता लायटीचे एस्टिमेट ऑलरेडी जावन इट इज ऑन द वर्ज ऑफ टेंडर. सो एक्सपेंडिचर सँक्शनाचे हेय आमकां हिंगा 4 सायडी लायट घालपाक जे आमी स्पोर्ट्स मिनिस्टरान सांगला आनी ताजो आदार आमकां फावो जाता. वी मायट हॅव डिफरंट पॉलिटिकल डिफरन्सीस बट इन स्पोर्ट्स दे शूड बी नो पॉलिटिक्स. आनी हेच घेवन की आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. आज तोय एक स्पोर्ट्समॅन आनी म्हाका दिसता हे स्पोर्ट्समॅनशीप दाखोवन मुखार आमच्या वाठारांनी जे उरलेले प्रोजेक्ट आहाय ते कंप्लीट करपाक आमकां तुमचो तेंको मेळटलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक ऑन बिहाफ ऑफ कुंकोळकार देव बरें करूं म्हणटा. आम्ही ही एक मेथीची गजाल हा थोडी क्रिकेटीक कित्याक म्हणल्यार कुंकळ्यांक आमचे कडेन लेदर बॉल पीच नाशिल्ली आनी सगळे टेनीस बॉल प्लेयर खेळटाले. सिजन बॉल खेळपाक जाल्यार आमकां मडगांव वचपा पडटालें प्रॅक्टीस करपाक नाल्यार फातोर्डा. तर भुरग्यांक आयची जर परिस्थिती पळयली तर ही एक अत्यंत गरजेची गजाल आसली. सो आमची ते टायमार पयलीं आमी 2011 हेची मागणी केली बाबा जोकी आलेमा कडेन एक्स मिनिस्टरा कडेन. नंतर आमी आमच्या सरकारा कडेन बी मागणी केली. रमेश सर तवडकर हेणें आमकां खूब हेल्प केलो कित्याक मातशें मदीं दोनी कॉन्फ्लिक्ट आसलें की क्रिकेट खेळपाची काय फुटबॉल खेळपाचें काय म्हणून. तर आमकां रमेश सर आनी आदले आमदार आमचे राजन भाऊ हेणें आमकां हेल्प केलो की हांगा खेळपाक जाता क्रिकेट. पूण पिचीचें काम खूब टायम लागलो. कमीत कमी आमकां लागता एक 12-13 वर्स लागली पीच जावपाक. तरी पूण हांव आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की ताज्या ह्या टर्नओवराक ती पीच जाली. तशेंच मिनिस्टर श्री रमेश तवडकर हाचेरय धन्यवाद करता आनी हांगचे LOP आमदार बाब युरी आलेमो हेकाय बी हांव धन्यवाद करता की ताज्या बी फुडाकारान ही आमच्या क्रिकेट मोग्यांक ही पीच जाल्ली आसा. ही पिचीची म्हत्व म्हणल्यार कितें हांगा जी स्कुलां आसा आनी कॉलेजी आसा तांकां हांगा नेट प्रॅक्टीस करपाक अत्यंत म्हत्वाची गजाल. एक सुद्दां स्कुलांक पळोवपाक गेल्यार हांगा ग्रावंड ना स्कुलांक. तर ह्या ग्रावंडाचेर अवलंबून रावचें पडटा. पूण हो ग्रावंड फुटबॉलाक लागून स्पेशल फुटबॉलाक लागून जाल्यार लेदर बॉल क्रिकेट खेळपाक मेळना. सो लेदर बॉलाक आमचे कडेन पीच ना कांय ना. सो भुरगे अशें बेश्टे मॅट घालून खंय खंय जाग्यांनी खेळटाले. सो ग्रावंड असो ना. तर ही पीच जाल्ल्यान एटलिस्ट तर आमकां नेट प्रॅक्टीस करपाक आमकां न्ही
कितले जाण क्लब आसा बारीक बारीक भुरगे तयार जातले आनी स्कुलांनी सामकी इम्पॉर्टंट आशिल्लें कॉलेज स्कुलांनी जेंचे जे इंटर स्कूल इंटर कॉलेज जे गेमी आसतात ताका सामके बेस्ट जातले आनी ह्या प्रॅक्टिसेचेर कुंकळ्याक कितलेशे अशे बरे प्लेयर पयलीं जावन गेले नितीन कालेकर रणजी प्लेयर कुशेश देसाय अशे कितलेशे प्लेयर जाले बादल सिंग बी जो वेवी खेळटालो तो सुद्दां कुंकळचोच अशे कितले प्लेयर जाले पूण ताजे नंतर कुंकळ्याक क्रिकेट मातशी गडबडले भशेन जाली कित्याक कांय नाशिल्लें हांव देव बरें कर म्हणटा सरकाराक तशेंच आमच्या आमदाराक की ताणें फुडाकार करून ही पीच आमची कितली वर्सांची आशिल्ली ते कंप्लीट केले बद्दल